FC गोवा जेन्ना गोंयान सामको लायक क्रेज आसता पळय FC गोवा म्हणल्यार, हय सो ते दीस कशे आसतात तुजे? हांवें जाल्यार केन्नाच चिंतूंक नासलें की इंटरनॅशनल प्लेयर इवन हांगासर खेळटले आनी आमी तेंच्या टिमीन आसतले. कॅलकटा खेळ्ळा हांव. ऑलमोस्ट 40-50,000 लोक आसता स्टेडियमान. तो हे 40-50,000 सांगलो तो हांवें तुका कमी लोक. ऑलमोस्ट 70,000-80,000 लोक जाता त्या स्टेडियमान. जेन्ना आमी जिखले तेन्ना ते स्टेडियमा भितर येयले. आजुनूय उगडास सांग पावस पडटालो खूब आनी प्लेयरांक उखलूंक लागले, पांयां पडोंक लागले. पूण जेन्ना मॅच हरता तेन्ना लोक एक दुसरे भशेन रिएक्ट करतात पळय, सो तेन्ना तुमची फिलींग कितें आसता एज प्लेयर्स? की लोक बेजार जातात. बेजार जाता. हय खुबशे तुका कितें म्हणटा हें करूंक जाय तुवें हें करूंक नासलें. आनीक अशे आवाज बी काडटात, हुश हुश. हय करतात हय. हांव धांवतना ते मसल पूल जालो हॅमस्ट्रींग आनी म्हाका फील जालें एक मसल तुट्टा पळय तो फील येयला म्हाका. बट तरी पूण हांव रावलो मातसो आनी फिजिओ येयले भितर ग्रावंडाचेर. म्हाका तेंच्यांनी ट्राय केले, स्प्रे मारले पांय बांदलो आनी परतून ट्राय केलें ग्रावंडार वचोन. बट धांवपाचें सोडूनच घाल, चलोंक जायना जालें म्हाका. सो इतकी मेजर आहली ती इंजरी. Go platform.